मॅचिंग आज लंच टाइम जाला जेवपाक दामबाब चॅलेंजर्स आयचे हे ऑप्शन आणि तातूंत भितर तुम्ही सगळ्यांना जमल्यात सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे खेळा मंत्री भौमानेस्त रमेश तवडकर. आमचे मदीं आसा मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामू शिरोडकर. क्रिकेटीचे जे आता आमचे BCCIचे सेक्रेटरी म्हणजे गोंयच्यान दिल्ली पर्यंत पावले ते आमचे मित्र रोहन देसाय, शर्मद रायतुरकर, जमीर अहमद आमचो मित्र अल जरगम आणि तन्वीर सडेकर. आमकां सगळे ताळी मारतात. सो ताळी जर कोणा मारपाक जाय लेट्स ब्रिंग अवर हँड्स टुगेदर फॉर ऑल दीस टीम दामबाब चॅलेंजर जे सगळे आसात ते जाणे हो इव्हेंट सक्सेसफूल करपाक फुडें गेला. आणि पेट्रोमॅन मॅनेजमेंट सोहन पत्रकार आणि तुम्ही सगळे 16 टीमीचे सगळे मालगडे. क्रिकेट हो टुर्नामेंट जो आसा हो टुर्नामेंट म्हजे खातीर इट इज नॉट जस्ट अ कॉम्पिटिशन. इट इज अ मुवमेंट, इट्स अ जर्नी. आणि वॉट आय बिलीव आय एम जस्ट फ्युएलिंग द ड्रीम्स. युथा मदीं जे पळय कितें आसा उर्जा ताका इल्लें फ्युएल घालपाक लागून हांव इल्लो प्रयत्न केलो. ह्या मुवमेंटा खातीर चिंतना विचार आयलो की सगळे युथाक कशें एकठांय हाडटले. हांव सदां चिंतत आसता आनी ही आयडिया क्रॉप्ड अप इन माय मायंड जेन्ना हांव दुबय गेलो. तन्नू आमचे बरोबर आशिल्लो, बाकीचे सगळे म्हजे वांगडी आशिल्ले. आनी तेन्ना आमच्या बड्डेचो येदोसो प्लेयर बड्डे रावता येदोसो प्लेयर ते दुबयच्या ग्राउंडाचेर खेळटालो अयान खान. म्हळ्यार येदेसो भुरगो आमचो फातोर्डेचो आमच्या बड्डेचो अयान खान जर थंय खेळटा जाल्यार आमी हांगासर हळू हळू हे कल्चर डेव्हलप करपाक लागून कित्याक प्रयत्न करचे विच इज देर. पण ट्राय करया. आनी मागीर आमी उलोवन ह्या हाजे कडेन पावले की आमी टेनीस बॉलान करया. क्रिकेट अकॅडमी खूब जावपाक लागले आसात ज्यो सीजन बॉलान खेळटा. इनफॅक्ट म्हजो चलो सुद्दां सीजन बॉलान खेळपाक खंय वता. पण हांव पयलींच्यान भितालो काय सीजन बॉलान खेळटा आमगे बँड बी मोडून घातले जाल्यार घावी म्हणून. आनी त्या टायमाचेर आमी खेळटना पिराड्यांनी कोण्या बडयो लावन विकेटी करप आनी सगळ्यांत बरो बॉल तो जाय खंयचो मूव मार आंगा बसपाना दुखपाना. पण त्या निमतान भितर लिव्हिंग असायड तो बॉल कसलो आसा कडक आसा तातूंत भितर ते रिस्क घेवपाचे सोडून भितर 4 भुरगे एकठांय जातात. हें मोर इम्पॉर्टंट आशिल्लें, चड इम्पॉर्टंट आशिल्लें. ह्या भुरग्यांक एकठांय जालें जाल्यार ताका मोल्ड कशें करप, तांकां त्या लायनीर कशें व्हरप आनी नेशन बिल्डींग करतना तांचे भितर कितें आसा तें टॅलंट आसा तें ताका कशें फ्लो करप हें आमचे कडेन कांयच आयडियाच नाशिल्ली. बाय ग्रेस ऑफ गॉड आयच्या ह्या टायमाचेर भितर थिंक बीग म्हटलं कोणी तरी ते व्हडलें चिंतुया. आनी हो येदो व्हडलो टुर्नामेंट करपाक लागून आमी जेन्ना बसले सगळे फ्रेंड तन्नू, जमीर, निलेश, अण्णा, अतुल, सपने सगळे आनी मला आमी ते करया मुखार व्हरुया. आनी हळू ती आयडिया हळू मूर्त रुपान येवपाक लागली. आनी आमी आयज हांगा पळयतात एक जशें एक IPL व्हडलें जाता त्या IPLच्या धर्तीचेर त्याच नेटाचेर ह्या सगळ्यांनी येदो व्हडलो मांड येदो व्हडलो घातला आनी ताका सारकें प्रोफेशनल लूक दिला. थीम सॉंग आसतले, गेम प्रायजीस आसतले, ताजी ट्रॉफी आसतली. त्याच बरोबर जे बरे खेळटात ते सगळे जाणटे आसात, सिनियर लोक आसात तांकां आपोवन तांकांय फेलिसिट करप आसतलें. हें सगळें हळू हातूंत येता. आनी म्हाका दिसता स्पोर्ट्स आनी एक कल्चर अशें नवें निर्माण जावपाक लागला. हातूंत भितर हळू नायसली
म्हाका दिसता रोहनान एक मदली लायन आनी कॅच केल्ली. आमकां पयलीं आमकां कोण तरी म्हणटाले कितें रे पोट भरतले काय म्हणून क्रिकेट खेळपाक खेळून. म्हणटकीर एक हें पळयतालो हांव व्हिडियो मोबायलाचेर ते रिल्स चालू आसता. तातूंत भितर एक राजू श्रीवास्तवाचें एक रील पळयलें. तर राजू श्रीवास्तवान बरी सांगली मिमिक्री. अमिताभ बच्चन बशिल्लो आशिल्लो. तर ताणें सांगलें की ते आपण अमिताभ बच्चनाची मिमिक्री करतालो स्कूल टायमार. ती मिमिक्री केली बरोबर आवयन फाटीचेर धुमको घातलो आनी ताका विचारलें म्हणून तूं कितें करता हें. अमिताभ बच्चनाची मिमिक्री करता म्हणून. पिक्चरां पळयतले तुका अमिताभ बच्चन जेवपा वाडटलो काय म्हणून जेवप तुजें पोट भरतलो काय म्हणून हें करता तें शीक अशें म्हणून. पण त्यात ताणें फुडली लायनीन सांगलें आयज तो पळय आपूण जगता आयज जें पोट भरता अमिताभ बच्चना लागूनच भरता म्हणून ताची मिमिक्री करूनच. लायनीन भितर खूब मिनींग आशिल्लो. क्रिकेटीन भितर आमच्या भुरग्यां भितर आमी केन्ना केन्ना म्हणटात पोट भरतलो काम कर शीक शीक म्हणटा पयलीं शीक म्हणटा ते क्रिकेट तुका पोट भरतलें काय म्हणून. पण आयज खरें म्हटल्यार हळू हळू क्रिकेटराच्या घरान इतलो पयशे येवपाक लागला आनी सगळे ताजे टॅलंट आसा तें आसा ताका सगळी माची मेळपाक लागले. तेन्ना कांयच मेळनाशिल्लें. बूट मेळनाशिल्ले पॅड्स मेळनाशिल्ले काय मेळनाशिल्लें सगळें मेळटा. आनी म्हाका दिसता आपले आवय बापाय ते इतले त्रास करून भुरग्यांक शिकयतात ते अकॅडमीन घाल ताका हें कर ते फक्त नर्चर करपाक. हो एक बरो इव्हेंट जावचो. तुमचे सगळ्यांचे सपोर्ट हातूंत भितर आसा कळटा. तुमी इतले वेळ सगळे बसल्या म्हणून हांव व्हडलें भाशण करना. पण शेवटी कितें आसा तूं करता तो मॅसेज दिवपाक जाय. तो मॅसेज इतलोच की आमी एन्जॉय करुया हो गेम. आमी कल्चर मुखार व्हरुया. एंटरटेनमेंटूय जातलो तातूंत भितर आनी तातूंत भितर हळू हळू हें एक उत्पन्नाचें साधन जावपाक जाय क्रिकेटर्सां खातीर आमचे खातीर न्ही. फॉर अस इट इज ओन्ली टू प्रमोट क्रिकेट लिव क्रिकेट म्हणजे ईट क्रिकेट ड्रिंक क्रिकेट स्लीप क्रिकेट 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 क्रिकेट. सो तें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता दीस इज द रायट फोरम fueling the dreams of the generation next. म्हणून आमी आमचे लोगोय तोच केला दामू जी म्हजे खातीर दितो जनरेशन नेक्स्ट. आनी ते आमी फुडें व्हरतना दामबाब चॅलेंजर्स म्हणजे ब्लेसिंग मडगांवान जाता दामबाबाच्या नांवान जाता श्रीराम म्हणजे ताजें ब्लेसिंग घेवन ताजे ग्रावंडार तेच जाता. बरो जातलो तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य जावचें तितलें तुमी म्हाका तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां सगळे 16 टिमीचे मालगडे हांगा जे बसल्या ओनर टिमीचे तांचे सगळ्यांचे कौतुक करता अभिनंदन करता शुभेच्छा दिता. परत पत्रकारांचे आनी पेट्रोमॅन टीम आनी दामबाब चॅलेंजराचे सगळे वांगडी कोणाचें नांव चुकलो बिकलो जाल्यार म्हाका खबर ना. जमीन कोणाचें नांव चुकलो जाल्यार चुकलो बिकलो जाल्यार मागीर एक मत कमी पडटा मागीर हांव रावतना. सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी एन्जॉय द क्रिकेट. सगळे मेळुया 3, 4, 5, 6